करून देवाचे उत्तर काढला. मलाकी पुस्तकात 3ऱ्या अध्यायात 13वे वाक्य. बुक ऑफ मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 13 समजता की बुक ऑफ मलाकी पूर्ण सोल्यांत निमान इन ओल्ड टेस्टमेंट लास्ट बुक मलाकी 3ऱ्या अध्यायात 13वे वाक्य. हांगासर देवाचे उत्तर अशें सांगता, तुम्ही म्हजे विशीं कठीण उतरां सांगल्यात म्हणटा सर्वेस्पर, तरी तुम्ही विसरतात तुझे विरोध आम्ही कितें म्हणला. तुम्ही म्हणला सर्वेस्पराची सेवा करून कसलोच फायदो ना. ताच्यो आज्ञा पाळून वादळबरांच्या सर्वेस्परा मुखार खंतीन चलोवन आमकां कितें मेळटा. रिड इन इंग्लिश. You have spoken arrogantly against me, says the Lord. Yet you ask, what have we said against you? You have said, it is futile to serve God. What do we gain by carrying out His requirements and going about like mourners before the Lord Almighty? समजता की मगाच्यान हांगासर देवाचे उत्तर सांगता, तुम्ही म्हजे विशीं कठीण उतरां सांगल्यात म्हणटा सर्वेस्पर, तरी तुम्ही सांगतात तुझे विरोध आम्ही कितें म्हणला. सर्वेस्पराची सेवा करून कसलोच फायदो ना. हांगासर मंगळाराचे मागण्या घेवन कसलोच फायदो ना. आयतारा मिसाक वचून फायदो ना. आमी देवाक दाना दिवन फायदो ना. वय कडे पटी आमी उलयता घेना. आमी इतले मागणे करण फायदो ना. इतल्यो रेतिऱ्यो करण फायदो ना. तशें आमी उलयता वय आमी देवाक सांगता आमी इतले कितें पुराय केलें ते फायदो ना. ताच्या की आमकां जाय जाल्यार बरी आमी चलयत म्हूण आमी चिंता. हांगासर देवाचें उतर हेंच सांगता मोगाच्यान आमी कितें उलयता. देवाचें उतर सांगता आमी कीर्तन 139 सबार कडेन देवाचें उतर सांगता आमी उलयली हर एक उतरां देव कितें करता चीत दिवन आयकता. समजता की आमी उलोवची हर एक उतरां देव कितें करता ते चीत दिवन आयकता. आमी रडची हर एक दुखां कितें करता देव ती पुसून सिसलेंत भरून दवरता म्हणटा. देखून आमी कीर्तन 56 कीर्तन 56:8 साम 56 56 तुमकां कन्नड समजना. 56 50 आनी 100 कीर्तनांत 8वें वाक्य सांगता, म्हजे कश्ट तुवें मेजले, म्हजी दुखां तुज्या शिश्लेंत भरून दवरल्या. रीड इंग्लिश. या बाटलेंत मंगळूरच्या कोंकणींत सिसलेंत या हांगासर हांगा तुमकां बाटलेचो करेक्ट वळख आसा. सिसली म्हळ्यार ल्हान आसता, बॉटल इल्ली व्हडली आसता. देखून बाटलेंत भरून तर करेक्ट गत आसा. देव आमी मनीसांक कितें भरून दवरता सोरो मात भरून दवरता. समज तुम्ही हसताना कळटा कित्याक रेखल्यान बाटली म्हळ्यार समजता. पूण मंगळूरच्या लँग्वेजींत सिसली म्हळ्यार बॉटलीक सिसली म्हणटात. रीड इन इंग्लिश. You have taken account of my wanderings, put my tears in your bottle. Are they not recorded in your book? इंग्लिशांत ती बॉटल आसा. मगाच्यान देव कितें देवान कितें भरून दवरला सोरो की देवान आमची दुखां बी आमी कितली रडल्या देवा मुखार आमची एकच एक दूख कितें देवान पळोवन नासतना वसूंक ना मोगाच्यान. देखून आमी जगरूच जायचे. आमी उलयतना जावं दी आमी कितें करतना देव कितें करता सगळें बरोवन दवरता मोगाच्यान. ते एकच एक बरी नातले कांयच ना. आमची दुखां तो पुसून दवरता. आमी उलयली उतरां तो बरोवन दवरता. आमी कीर्तन 139:16 139 100 आनी 59 16वें वाक्य सांगता. साम 139:16 आकाराविने असलेल्या म्हाका तुझ्या दोळ्यांनी देखलो. सगळे म्हजे दीस तुझ्या पुस्तकांत बरोवन आसले. तांचो आराम जावच्या दीस ते निर्धारीत केल्ले. Your eyes have seen my unformed substance, and in your book were all written the days that were appointed for me, when as yet there was not one of them even come to shape. केदळा आमी
आमच्या आवयच्या गर्भांत असताना म्हळ्यार सख्येक शेप नाकल्या वेळार देवान कितें केला आमच्या विशयान सगळें बरोवन दवरलां काय म्हळ्यार आमी भुमीक आयल्या उपरांत आमकां खंयची बेसांवां दिवचे आमी कितें करीचे आमकां देवान सगळें कितें केलां बरोवन दवरलां म्हणटा देवाचें उतर मोगाचें देवाचें उतर फोट जाता गे देवाचें उतर फोट जायना देवाक आसता सैमन बाबाक अशंत आशीर्वादित करीजे इंस बेसांवां दिजे सिस्टर पियादराक इतलींच बेसांवां दिजे सगळें कितें करता मोगाचें थंयसर देवान बरोवन दवरलां गे पवित्र पुस्तक आमच्या देवाक देव कित्याक बरोवन दवरता तो विसरता म्हणजे ताका मेमरी पावर उणी आसा म्हणजे कित्याक बरोवन दवरता देवाक बरोवची गरज आसा गे पूण देव सगळें कित्याक बरोवन दवरता म्हळ्यार सरकार आमचे खातीर कोण आसात कोण आसात आमचे खातीर देवदूत आसात आंज बडवे आसात पळय न्हू ते आंज बडवे कितें करतात तांकां सरकारेन काम दिता देव आमच्या बुकांत कितें बरयलां तें सगळें तांकां करूंक देव फरमायता मोगाचें त्या खातीर आमकां हर एकल्यान कोण आसात आंज बडवे आसात ते आमच्या कामाचे समजता गे आंज बडवे आमकां कामाचे म्हळ्यार आमकां कितें जाय आमी तांचे कडेन फरमायचें तांकां जर तर आज म्हाका एक बरी सैरीक जाय जाल्यार आमी कितें करीचे एंजलाक आमी कमांड करीचे आमी सांगचे एंजल बस म्हाका जाय आसलोस म्हज्या लायफ पार्टनर तुवें हाड म्हणून आमी जेजूच्या नांवान ताका कितें करचें मोगाचें फरमायचें आमी कितें करता म्हळ्यार हें सत आमकां कळीत ना आमचे भोंवतणी आमकां कितें देवान आमकां आंज बडवे दवरल्यात हर एकल्यान कितें केलां दोन बडवे आसात समजता गे त्या बडव्यांक आमी कांय काम दिना देखून आज प्रेज एंड वर्शिप करतना ब्रदर सेबास्टियन कितें म्हणालो तोंड आमकां कित्याक दिला आमी उलोवंक आमी फरमावंक आतां तुमी हॉटेलांत वचून बसतात पळय न्हू हॉटेलांत च्या पिवंक वतात की ना तुमी म्हाका मात्र पळयला आसतलें न्ही सांगा तुमी बसतात की ना हॉटेलाक वचून बसल्या तक्षण वेटर कितें करता उदक एक फर्स्ट येवन कितें करता उदक एक फ्री दवरता पळय न्हू उदक दवरून तुमी विसरता की ना पूण ताच्या उपरांत कितें करचें तुमकां काल खाण जायचें म्हूण तुमी विसरचें की ना ना तर तुमी सकाळी बसल्यार संजेक नासर तुमी ते उदकाचो ग्लास पिवन उठाचे शिवाय करेक्ट न्ही तुमी सांगना जाल्यार जेवण येता की तुमकां ऑर्डर करी जेवण तोंडांत ऑर्डर केल्यार मात्र तुमकां जाय जाल्लें जेवण येता नांतर तो कितें करता ही सामानांत तकलेंत तो उदक धरून तो संतेच रावता वय की न्ही देखून खंयसर गेल्यार आमी कितें करचें तोंडांत उसारीचे तशेंच देवान कितें केलां आमकां ती सकत दिल्या आमी तोंडांत आमची बेसांवां उसारीची आनी त्या एंजलाक आमी कितें करीचें आमी ताका फरमायचें म्हळ्यार आमी एंजलाक सांगचें एंजला ताका आमी वगत बसूंक सोडचें न्ही तुमी चिंतचें न्ही अयो म्हाका बेसांवां आसात की ना की तुवें सांगची गरज ना तुमकां कितें बेसांवां जाय तुमी एंजलाक सांगचें कमांड यू एंजल्स गो एंड ब्रिंग माय ब्लेसिंग गो एंड ब्रिंग माय फायनान्स आमी हांगासर मिटिंगाक येवचे पयले कितें करता आमी एंजलाक कमांड करता वच हो जागो तयार कर वच आत्म्यांक तूं हाड म्हणून आमी त्या एंजलाक आमी कमांड करता मोगाचें न्हू आमकां कितें जाय कितें करचें आमी एंजलाक कित्याक दे आर द सर्विंग मिनिस्ट्री आमकां तांकां सर्व करूंक आमकां दिलां तांकां तें काम दिलां मोगाचें न्हू देखून आमी केदाड्या त्या एंजलाक हे एंजल सगळ्यात आसात मोगाचें न्हू ते कितें करतात म्हळ्यार सगळे एंजल्स बरयतात आमी कितें उलयता आमी कितें करता आमी बरें करता म्हणजे आमी पाठ करता कितें करतात देवानी तांकां काम दिलां ते सगळे बुकांत बरोवंक समजता गे सगळे एंजल कितें करतात सगळे बुकांत बरयतात देखून हांगासर देवाचें उतर सांगता सगळे म्हजे दीस तुज्या पुस्तकांत बरोवन आसले देवान पयल्यान आमच्या विशयान बरयलां आतां कितें करतात देवान सगळें प्लॅनिंग आमकां बरयलां मोगाचें आमची सगळी बेसांवां ती कितें केलां देवान ताच्या पुस्तकांत बरयल्यान पयल्यान देव कितें करता जल्मल्या हर एकल्याची नांवां एका ग्रंथांत बरयता तो जिविताच्या बुकाच्या ग्रंथांत जल्मल्या हर एकल्याची नांवां बरयता पूण उपरांत नित्यवंतपणाच्या बुकांत कोणाची नांवां बरयता कोणे जेजूक स्वीकार केला तांकां मात्र नित्यवंतपणा म्हळ्यार
जेजूच्या रक्तावर बी धुल्ली मात्र ती काही येतात सर्गाक येतात देखून तांचे नांवां बरोवंक की आतां तुमची सगळ्यांची नांवां जिविताच्या पुस्तकांत आसात, नीतिवंतपणाच्या पुस्तकांत आसात. पण केदाळा जेजूक स्वीकार करिना जाल्यार कितें जाता, त्या जिविताच्या पुस्तकांत देव कितें करता, नांव काडटा मोगाचें. देखून दावीद राय म्हणटा, म्हजें नांव तुज्या जिविताच्या पुस्तकांतलें म्हजें नांव काडी नाका म्हणटा. पण दावीद राय तुम्ही ते कीर्तन वाचल्यार, कीर्तन 50 कीर्तन थंयसर सांगता, डू नॉट ब्लॉट आउट माय नेम म्हणून सांगता. वय मग ऐकलां गे, त्या खातीर आमची नांवां सगळ्यार बरयल्यात मोगाचें. आमकां कितें जाय तें सगळें बरयलां. तितलें मात्र न्ही, आमी हांगासर कितें करता तें सगळें कितें करतात मोगाचें. ह्या पुस्तकांत एंजल्स बरयतात उडासदोरा. देखून आमी जागृत जायचे मोगाचें. आमी उलयतना जागृत जायचे. आमी करचे हर एक दान तुम्ही चिंतात जावंक पुरो. हांगासर तुम्ही 50 रुपये घाल्यार कितें करता, एंजल ते बरयतात मोगाचें. तुम्ही 5000 दिल्यार तुम्ही बरयतात. आतां गेल्या त्या हप्त्यांत सबास्टनाच्या बर्थडेक तुम्ही कितल्या जाणांनी सगळ्यांनी कितें केलें, ताका सन्मान केलो. वय मग ते सगळे एंजल बरयतात मोगाचें. तुम्ही चिंती नाकात. हांवें काल 500 रुपयांचे मात दिला, हांवें काल 1000 रुपयांचे. देव ते पळयना. तुम्ही कितें दिवन गौरव केलो, ऑनर केलं, कितें करता, एंजल्स सगळे बरयतात मोगाचें. त्या खातीर कितें जाता, केदाळा ते बरोवन एंजल बरयतना देव तुमच्या विशयी बरयतना कितें करता, एक निर्धारीत वेळ आसता तुमकां देवाची बेसांवां येवंक. त्या वेळार कितें करता, देव एंजलाक सांगता, पुस्तक उगडन पळय म्हणटा. वय मग देखून आमी एस्तर पुस्तकांत आमी पळयता, थंयसर एकलो मोर्देकाय म्हणलो मनीस आसलो. आयकलां गे, मोर्देकाय म्हणलो एकलो मनीस आसलो. थंयसर एस्तर पुस्तकांत आमी त्या काणी वाचल्यार थंयसर कितें जाता, थंयसर एकलो राय आसता, पर्शियस राय. हासुवेस म्हणून ताचें नांव आसलें. एक दीस ह्या रायाक तांचे द्वारपालक म्हळ्यार गेट कीपर्स 2 जाण कितें करतात, त्या रायाक जीवशी मारूंक प्लॅन करतात मोगाचें. समजता गे, आयकता गे, न्हीद येता. न्हीद आयल्यार कितें करता, एंजल तुमचें नांव बरयता. म्हाका त्या दीस आमचे सिस्टर हांगासर न्हीद उरले. समजता न्ही, देखो न्हिदा नाका. तर म्हाका समजता तुमकां पुरो आसतना नाइलाज जावंक पुरो. पूण आमी काल 12 घंटे जर्नी करन आयले. तर आमी कितें केलें जाल्यार न्हिदा जालें. वय मग आमी न्हिदोंक ना मोगाचें. कित्याक आमकां कळीत आसा एंजल सगळें बरयता. आमी कितले घंटे आपल्यान कितले घंटे पयन केले ते सगळें बरयता. पावलाच्या विशयी बरयलां. वय मग पयले पयन, दुसरे पयन, तिसरे पयन मोगाचें. हर एक आमी खंयचेय व्यर्थ जायना मोगाचें. सगळें बरयता. थंयसर मोर्देकाय कितें करता, थंयसर त्या काळाच्या त्या रायाक थंयसर ताका जीवशी मारूंक 2 जाण चिंतात. आनी हे मोर्देकाय कळ्ळ्या तक्षण मोर्देकाय कितें करता, थंयसर रायाक तो खबर दिता मोगाचें. आनी ताणें तें बरें केल्लें काम म्हळ्यार रायाक बाचाव केलें काम थंयसर त्या काळाच्या रायान बरयलें. ताच्या उपरांत राय विसरता मोगाचें. पूण एक सारको वेळ येता केदाळा. एक दीस त्या काळार थंयसर कितें जाता, तो मोर्देकाय एक जुदेव जावन आसलो. कोणाय की तो मान बागयनासलो मोगाचें. थंयसर एकलो त्या काळार त्या राया सांगत. आनी एकलो हामान म्हणलो एकलो मोसरो मनीस आसलो. तो कितें करतालो, ताका ह्या मोर्देकाय वयर मस्तू राग, जुदेव लोकांचेर मस्तू राग मोगाचें. कित्याक सगळो लोक ताका आड पडून नमस्कार करतालो. पूण जुदेव लोक कितें करतात, आमी क्रिस्तांवची जेजू पाती म्हणजे आमी कितें करता, खाली जेजूक मान बगयता. वय मग वय की नाही. आनी कोणाक बगयतात की तुमी ना. वय मग जेजू मात्र एकलो खरो नीज देव. तशें जुदेव कितें करतले, त्या वेळार कोणाय मान बगयनातले, खाली देवाक मात्र. त्या खातीर हांगासर केदाळा हे सगळे हामानाक कितें करतले, हामान म्हळ्यार त्या काळार आसचे रायाच्या नेक्स्ट तासो मनीस. ताच्यानी सकयल आसच्या मनशाक सकट मान बगयतले. पूण मोर्देकाय मात्र मान बगयनातलो मोगाचें. तो म्हणटालो, हांव देवाक एकल्याक शिवाय आनी कोणायकी सरपडोन मान बगयना. खाली मान अशें आमी नमस्कार करता. देव दुसरें सरपडोन नमस्कार करचे दुसरे मोगाचें. देखून त्या दीस तो
मोर्देकाय वयर त्या हामानाक राग येता मोगाचें त्या खातीर हामान चिंता सगळे म्हाका मान बगयतात तर वो मोर्देकाय म्हाका मान बगयना आका हांवें कितें करीचें जीवशी मारीचें म्हणून वचून वचून कोणा कडेन आयडिया विचारता त्याच्या मोगाच्या बायले कडेन वचून आयडिया विचारता वय मोगाची बायल कितें करता बरी आयडिया दिता मोगाच्यान कितें तूं कित्याक भियेतय वचून एक ताका 500 कांबो तयार कर म्हणटा आनी हामान तशेंच करता मोगाचें पयले आदावनी कोणाचें आयकून पाताक केलें एवेचें आयकून पाताक केलें वय त्या खातीर दादल्यांनी कितें करचें कोणाचें आयकचें बायलेचें आयकचें की नाका बायलेचें आयकचें पूण देवाचें उतर फस्ट आयकचें केदार सलवता आदावा कडेन देव उलयलो तो बायलेक पळोवन देवाक विसरलो वय त्या खातीर दादल्यांनी कितें करीचें बायलेक जावन आनी कोणायकी पळोवन देवाक विसरूचें न्हय देवाच्या उतरा प्रकारान कितें जाता मनीस फेलियर जायना ह्या हामानान कितें केलें बायलेन म्हळें तूं भियेनाका वचून एक 500 कांबो तयार कर म्हण सांगलें आनी ताणें बापूय तयार केलो म्हाका बारीक खुशी जालें म्हाका बायलेन बरी आयडिया दिली म्हळें आनी ताणें तशेंच केलें मोगाचें ताचे उपरांत कितें जालें थंयसर एक फावटी पुस्तक आमी पवित्र पुस्तकान वाचल्यार थंयसर आमकां पळयता मोर्देकायक कितें जालें हांगासर हामान कितें करता मोर्देकायक जीवशी मारूंक पळयता पूण थंयसर देव कितें करता म्हाका मान दितेल्या मोर्देकायक हांवें कितें करीचें सन्मान करीचें म्हणून थंयसर देव कितें करता देव चिंता मोगाच्यान थंयसर मोर्देकायन करचें आनी ताच्या सांगात त्या जुदेव लोकांनी करचें मागणें आयकूंक देव तयार जाला हांगासर हामान कितें करता मोर्देकायक जीवशी मारूंक तयार जाला मोगाच्यान आमी ताळे उडासतले जे आमी केल्लें काम आमी केल्लें बरें थोडे फावटी आमी कुटुंबांत या आमी सबार फावटी चिंताव हांवें म्हज्या कुटुंबा खातीर कितलें केलें म्हाका कोणूच गौरव दिना म्हाका कोणूच मान दिना वय थोडे फावटी आमी कितें करता सगळ्यांक बरेंच करून वता पूण आमकां आमी केल्लें तितलें बरेंपण आमकां फाटीं मेळना वय जाल्यार आमकां सबार फावटी आमकां दुखता मोगाचें आमी चिंता हांवें म्हजे कडेन पयशे आसतना हांवें सगळ्यांक हेल्प केलें आतां म्हाका म्हज्या हातान पयशे उणे जातना म्हाका कोण रिस्पेक्ट दिना आनी आमी चिंता वय हे सबार जाणांच्या जिणेंत जाता मोगाचें कित्याक ह्या संवसारांत पयशांक पयले मान मेळटा पूण आमचो देव तशें न्हय मोगाचें देव कितें करता सगळें बरोवन दवरता मोगाचें देव कितें पळयता आमचे पयशे पळयना बगर आमचे काळीज पळयता मोगाचें त्या खातीर आमी जिणेंत केदीकच निराशी जावन जायो म्हजे पयशे गेले आतां म्हाका कोणी ना म्हणून आमी चिंतूंक नजो कित्याक आमी हांगासर सबार वर्सां जियेना मोगाचें हर एकले आमी खंय वचूंक देवा सशीन फाटी वचूंक आसा आनी ताका आमी सगळे लायक दिवंक आसा कित्याक थंयसर गेल्या तक्षण देव कितें करता सगळे आमच्या पुस्तकान कितें बरयलां तें पळयता मोगाचें मनीस विसरल्यार आमकां देव खंडीत विसरना त्या खातीर आमी देवा खातीर जियेचे आनी तो कितें करता सगळे आमच्या पुस्तकांनी कितें बरयलां थंयसर ओपन करता मोगाचें त्या खातीर हांगासर त्या दीस कितें करता हांगासर हामान करनासतना राती रायाक देवाचें उतर सांगता रायाक थंयसर न्हीद पडोवना खंय ताणें तो कितें म्हणटा ताच्या अधिकारीक सांगता म्हाका क्रॉनिक म्हळ्यार इतिहासाचें पुस्तक म्हळ्यार कितें सगळें बरोवन दवरलां तें पुस्तक म्हाका हाडूंक तो राय सांगता की देव कितें करता देवान आमचे जिणेंत शांत करचें मोगाचें जर तर देवाक म्हाका आनी तुका बेसांवां करूंक आसा जाल्यार देव कितें करता कोणाची न्हीद पाठ करना तरी कितें करता मोगाचें आमकां तो बेसांव हाडटा तुमी चिंता जावंक पुरो यो तो मनीस म्हाका हांवें सांगलें आयकना त्या कोर्टांत म्हजी केस म्हाका विनंत जावंक जायना कितें केलें देव कितें करता त्या दीस जजाक न्हीद पडनातले बरी करता मोगाचें फाल्यां हो कस्टमर क्लायंट येताना हाका हांवें सुटका दिजत म्हणून कितें करता ताका जाय जाल्यार सगळी जाण आयडिया कोण दिता देव घालता मोगाचें आमी कितें करीचें आमी बरें काम करनासचें आनी आमी देवा सांगता रावाचें मात आमचे खातीर कोण झुजता आमच्या खातीर देव झुजता मोगाचें हांगासर कितें करता त्या दीस देवाचें उतर म्हणटा रायाक न्हीद येवनातलें कितें केलें ताणें हिस्ट्री ते चारित्रीक क्रॉनिकल बुक ऑफ द क्रॉनिकल म्हणटा ताका ह्या चारित्रीक पुस्तक तो ओपन करूंक सांगून
वाचूंक सांगतना थंयसर ताका कितें वाचूंक मेळटा ताका जीवशी मारूंक प्लॅन केल्ले पूण त्या मनशाक ह्या मोर्देकायन राखले म्हूण थंयसर बरोवन गेले खंय देखून राय कोणाक आपयता हामानाक आपयता हामाना एक राया खातीर बरें केल्या मनशाक कितें गरजेचें म्हणून हामाना कडेन विचारता हामान म्हळ्यार कोण मोर्देकायचो विरोधी कित्याक थंयसर मोर्देकाय जुदेव जावन आसलो आनी राया उपरांत हामान अधिकाराक आसलो मोगाच्यान हामानान चिंतले सगळ्यांनी म्हाका नमस्कार करीचे म्हणून ताचे हट आसले आनी मोर्देकाय जुदेव जाल्यार तो थंयसर ताका नमस्कार करिनातल्याक हामानाक राग हांगासर राय हामानाक आपयता हामानान कितें चिंतले रायाक बरें करचो कोण आतां हांवूच आसो देखून राय म्हाकाच मान करीचे म्हणून चिंता खंय देखून राय हामाना कडेन सरता रायाचो जीव वांचयल्याक या रायाक बरेंपण चिंतल्याक हांवें कितें करीचे म्हूण विचारतना हामान कितें म्हणटा पयले तुवें तुजो दगलो तुवें ताका दिजे तुज्या गोड्यार तुवें ताका बसयचे तुज्या हाताची मुदी तुवें ताका घालीचे म्हणटा खंय देखून राय कितें म्हणटा हामाना तुवें सगळें शक्य आसा वचून एकच एक सुखान आसतना कोणाक करूंक सांगता मोर्देकायक करूंक सांगता कित्याक मोर्देकायन एक टायमार ताचो जीव वाचयलो मोगाच्यान देखून त्या पुस्तकांत बरोवन आसलें त्या खातीर देव कितें करता केदळा आमी बरें करता मोगाच्यान जाल्यार देव कितें करता तें सगळें बरोवन दवरता मोगाच्यान आनी वेळ येताना कितें करता आमकां मान मेळचे बरी करता हामानान कितें चिंतलें ताका जीवशी मारीचे चिंतलें आनी त्या वेळार देव कितें करता ह्या मोर्देकायक न्हीद दिनासतना तें चारित्र्याचें पुस्तक वाचचें बरी करता मोगाच्यान त्या खातीर आनी तो कितें करता थंयसर हामानान मोर्देकायक जीवशी मारून केल्ल्या त्या खांब्याक कोणाक घालूंक सांगता हामानाकच घालचे बरी करता मोगाच्यान आयडिया कोणें दिली हामानाच्याच बायलेन मोगाच्यान केदार कोट्यान कितें जाता तांच्या मोगाच्या मनशाकावनूच कितें मेळटा दूख मेळटा मोगाच्यान त्या खातीर आमी केदार भिवची गरज ना आमचे खातीर कोण झुजता देव आमचे खातीर झुजता मोगाच्यान तुमी चिंता जावंक ह्यो कितले मग्न करता ह्यो केदार म्हणजे देव मग्न करता तुमी एकसुरपणांत रडची खरी एक दुखां कितें करता देव कितें करता एका वाटल्यांत बरन दवरता म्हणटा वैम हांवें सांगचें की देवान सांगचें देवाचें उतर सांगता मोगाच्यान 50 कीर्तनांत 8वें वाक्य देवाचें उतर सांगता तुजे कश्ट सगळे हांवें मेजून दवरले त्या खातीर आमी भिवची गरज आसा गे आमी भिवची गरज ना मोगाच्यान आमी केल्लें खरी एक बरें काम जावन दी खरी एक आमी केल्लें वायट फस्ट मलाकी पुस्तकांत हांवें कितें वाचलें आमी देवाक दुस जाल्यार कितें करता ते सगळें देव बरोवन दवरता मोगाच्यान त्या खातीर खंयसरी केदाळे तुमी प्रेयराक गेल्यार तुमच्या तोंडांतल्यान एक उतर मात्र बिलकुल येवंक नजो लास्ट टायम एका भयणीक हांवें फोन केले मग्न्याक कित्याक येनाय म्हळ्यार ती म्हणाली देवान म्हाका कांयच करूं ना कितें फायदो मोगाच्यान आमी सदां न्हीद जर तर आमच्या ह्या कुडींत उस्वास आसा जाल्यार देवाचे बेसांव वैगिने एक दीस एक म्हातारो म्हळ्यार 70 इयर्स असो आस्पत्रेक गेलो खंय थंयसर ताचे युरीन बंद जालें 2 दीस युरीन बंद जालें आनी ट्रिटमेंट करन जाताना ताका थंयसर 60,000चे बिल दिलें खंय त्या वेळार तो मस्त रडलो खंय देखून डॉक्टरान कितें चिंतलें पाप ह्या मनशा कडेन पयशे नात कोण आमी चिंतलें खंय डॉक्टरान विचारलें तूं टेन्शन कर नाका बिल चड जाता देखून तो म्हणालो खंय 2 दीस युरीन पास जायनातल्याक कितले बिल जालें 60,000 पूण म्हज्या 70 इयर्सांत हांवें कितले फावटी युरीन पास केला जाल्यार हांवें केदीकच चिंतूना देवान म्हाका कशें राखून व्हेला म्हूण मोगाच्यान जर तर आमी एक दीस ऑक्सिजन आमकां ब्रीथ करूंक जायना जाल्यार कितें जाता आमकां जियोंक जाता गे कोरोना टायमार कितें जालें एक कितले जाणांक ऑक्सिजन नासतना मेळ्ळां वय मोगाच्यान आमी चिंतीचे आमी हर एक दीस जर तर आमचो उस्वास आसा जाल्यार ते देवाचे बेसांव वयगिने देवाचे बेसांव वयगिने एक दीस एका घरांत एका रावळेरांत एकलो दोळे दिसान एकलो मनीस कितें करतलो थंयसर बसून बाल्कनीत बसून आसलो आनी ताचे बायल कितें करतले ताका
ऍपल खवयतले काही सकयल एकलो भिकारी पळोवन चिंता काही अयो कितले बरें साईबा तुका केदे व्हडले रावळ्यार आसा इतले सोबीत बायले तुका खवयताने म्हणतो म्हणालो काही पळे देवाक अशें करताय की म्हाका हांगासर मार्गार भीक दवरला आनी ते पळय कितले गमत करतात म्हण काही आनी त्या वेळार त्या दोळे दिसनातल्या मनशान ताका ह्या मनशाक गोत्तू ना ताका दोळे दिसना म्हणून बाबा इल्ले शांगय म्हणालो काही हे सगळे हांव तुका दिता तुजो एक दोळो म्हाका दिताय घेवन विचारतना ते दाडा हो म्हणालो काही नाका नाका तुज्या न्ही हांवच कितले बागी वयम सगळे आसून जर तर आमकां दोळे दिसनातले जाल्यार उजवाड पळोवंक जाते गे जाते ना मोगाच्यान आमी ते कांयच चिंतिना वयम आमच्या कुडींत आमच्या जिणेंत कितली बेसांवां आसात की नात घेवन पळयत जाल्यार कितें करीचे वते तुमी एक दीस हॉस्पिटलार विजीट करीचे हॉस्पिटलार विजीट करतना तुमकां कळटा थंयसर लोकांचे कश्ट पळयतना तुमी कितें चिंतात आमचे जीवन कितले आमी भागी जावन आसा मोगाच्यान देव आमकां कितले राखता आमी ह्या फावटी आमी इवन आमी घरांतून मँगलोर टावन येता न्हय तशेंच आमकां येवंक सडन पावसूच नातलो मोगाच्यान इतलो गडगडो आनी पावस सुरू जालो की आमी सगळीं भिजून गेले मगर आमी चिंतले येवचें नाका म्हूण चिंतले मोगाच्यान कित्याक म्हळ्यार तितलो गडगडो मारतलो पूण देवान आमकां कितें केलें बरें कर आमकां दक्षिण एकलो रिक्षाचो मनीस आमच्या लागीं रिक्षार हाडून आमकां सत्य रितीन पावोन गेलो मोगाच्यान आनी सबॅस्टियनान सांगलें बरी सकाळीं आमी न्हिदोन आसतना ती पेट्रोल टँक आमचो ड्रायव्हर त्या टँकराच्या मारून गेला मोगाच्यान आनी अर्दो पांय ताणें त्या टँकर हांवें पळोवना सबॅस्टियनान पळयलें तसो अर्दो पांय तो टँकर स्टार्ट करून येता खंय जाल्यार वो पाटी येवंक आयकना जर तर तो पडोवन थंय मेल्लो जाल्यार ताणें टँकर सुरू स्टार्ट करतना जाल्यार कितें जाता आमी थंयच अंकोला सरशीन आमी उरताले मोगाच्यान आमकां हांगासर येवंक जाता आमी अर्दे रावाज आसले पूण कितें करता थोडे फावटी जाल्यार सबॅस्टियन उठून प्रेयर करनासलो देव कोण तशें एक भुरगो ह्या भुरगे मागणी करताले कितें करता देव तांकां राखून उरता मोगाच्यान त्या खातीर आमी देवान केल्या दाविदाय कितें म्हणटा ताणें केले एकच एक उपकार विसरा नाका म्हणटा मोगाच्यान त्या खातीर आमी चिंतूंक नजो आमकां हें दिवना तें दिवना आमी कंप्लेन करचे बदलाक आज आमी कितें जावन आसा कितें आसा तें देवाचें बेसांव जावन आसा मोगाच्यान त्या खातीर आमी कितले देवाक अर्घ दिता कितें जाता एंजलां कितें करतात ते पुस्तकांत बरोवन दवरतात मोगाच्यान मागीर सडन कितें करता देव आमकां आशिर्वादांनी भरता त्या खातीर आमी जागृत जायचे मोगाच्यान खंयच्याक आमी भिवची गरज ना आमची बेसांवां कितें जाता वेळार देव आमकां हाडटा मोगाच्यान आमी आतां कितले वर्सां जावन आमी कितले ट्रॅवल करता मोगाच्यान एकच दीस बस जावन दी आमचे फ्लायट जावन दी चुकोवना ह्या आमच्या दोळ्या मुखार आमी एक्सिडेंट आमी पळोवना मोगाच्यान आमी दाळे मागोवन येवचे आमकांय देवान राखचे आमच्या दोळ्या भोंवतणी कितेंच जायना जावन आमी मागोवन येतना मोगाच्यान देव कितें करता देव आमकां राखून उरता मोगाच्यान आमी 9 वर्सां जावन आतां उणे म्हळ्यार मिनिस्ट्री सुरू करनात आमची 9 वर्सां जाली आमी कितले ट्रॅवल करता मोगाच्यान हांगासर गेल्या उपरांत आमी लोकली गांवाक गेल्या उपरांत थोडे फावटी 2 घंटे 4 घंटे आमी बसांनी रिक्षांनी वता मोगाच्यान कितले फावटी एक्सिडेंटां जावचे आमच्या दोळ्या मुखार आमी पळयल्यार देवान आमकां राखला मात न्हय त्या मनशांनी राखला मोगाच्यान एक फावटी आमी येताना कारार येताना 2 जाण बायकाचे आमच्या कारा कडेन पडले मोगाच्यान पूण काराचे व्हील आनी पार्ट जाल्यार ते दोगी जण सेफ जावन तिसल्यान उसळ्ळ्यात पूण तांकां कांयच मार जावंक ना मोगाच्यान देखून देव सर कितें करता जाल्ले तितले आमकां डिस्टर्ब करूंक पळयता पूण आमचे थंय आसची देवाची कृपा आमचे थंय आसचें तें रक्ताचें रक्षण कितें करता आमच्या भोंवतणी असल्यांक राखता मोगाच्यान त्या खातीर आमी कितें करचें आमच्या जिबेन केदींकच देवाक आमी दुसोवंक नजो मोगाच्यान देवाक बेसांव मेळो दिता मेळनासतना वचून दिता आमी कितल्यान देवाक अर्घ दिता देव कितें करता मोगाच्यान ते सगळे एंजल कितें करतात आमच्या सरकाराच्या पुस्तकांत बरयतात मोगाच्यान त्या खातीर आमी हर एक दीस कितें करचें संतोशान आसचें मोगाच्यान कश्ट समाधान निराशा मनशाच्या जिणेंत आसतात ते पुरा कितें करचें ते सगळे सायडीक दवरचें
देवा सशिने ताणी कितें करीचें देवा म्हाका रसलो देव ते कीर्तन 139 तुम्ही वचून घरा वचून वासीचे थंयसर कितें करता देवान आमकां कशें रस लावन देव आमकां दाखयता मोगाचें गर्भांत आसतना ताणें आमकां कशें रस आमच्या कुडींत कितले नवस आसात पडटली शिरो कितलो आसत कोणाक वता आसा कितलो शिरो आसत तुम्ही सांगा 1000 गी 10,000 गी सांगा तुमकां एक आयडिया सांगा तुमची येदी कूड तुम्ही पळयतात पळय मग कितलो शिरो आसत अंदाज एक सांगा कितले बेगीन निमाणे वेळ जाता कितले सांगा 7 ट्रिलियन केस 1 मिलियन 2 मिलियन आम्ही ऐकलं कितले 7 ट्रिलियन म्हणजे 7 लाख क्रोर्स समजत की आमच्या कुडींत तुम्ही गुगलान वचून पळयत कितले झिरो आसत हांवें फर्स्ट पळयले ताका 1 ट्रिलियनाक कितले झिरो आसत आमकां कळाचे पळय मग 16 झिरो आसत 1 उपरांत 16 झिरो तितले नर्व्स आमच्या कुडींत आसा देवान आमकां तशें रचला मोगाच्यान तर आमी चिंतीचे तो खंयच्या रितीसून देव जावं पुरो पळय मग आमच्या हातांत कितलो लोक आसा संवसारांत त्या हाताची लायन्स येदेशा हातांत कितले लायन घालयत आमकां पळय मग संवसारांत कितलो करोड करोड लोक असल्यानी लायन्स एकल्याच्यान एकल्याक मॅच जायनातली तसलो देव आमच्या संगत आसतना आमी भियेचे गे सांगा भियेचे गे अरी एकल्यांक 2 दोळे आसात पूण ते दोळे सगळ्यांचे वेगवेगळे आसात की मोगाच्यान चिंतूंक जाता की त्या देवान येदेशे 2 दोळ्यांनी कशें तितल्या करोड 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 लोकांक चेंज करूंक जाता की मोगाच्यान आमी देवा विशयी केदळे चिंता मोगाच्यान तेदळे आमी चिंतीचे अयो असलो देव कोण असो आमचो जावन आमकां सोन्न घालता गे त्या खातीर आमी केदळे त्या देवा विशयी चिंता मोगाच्यान तो देव कितें करता आमकां सगळ्या बेसावांनी व्हरता मोगाच्यान ह्या वर्सा कितें तुमी सगळें मागणें केलां ताका नव्या वर्सा कितें करता ह्या वर्सा बीं घाल्यार केदळे मेळटा आज बीं घाल्यार फाल्यां फळ मेळटा गे मेळना फाल्यां फळ मेळना वय मग ताका राखचें पडटा तो राखतना वगत रावता गे बीं घालून सिधा घरा बसता गे उदक घालता देखून आमी मागणें केल्या उपरांत कितें करचें मेळटा ताच्या उपरांत देवाक अर्घ दिवन तासाच्या मोगाच्यान वगत बसचें न्हय आमी कितें करता आज मागणें केला मागून येयले काय मेळना वय मग केदळ आमी तशें सांगता काय मेळना मोगाच्यान बीं घालून जाता तेंक सुकोवन वता त्या खातीर आमी मोगाच्यान उडास दवरया देव काय मेळोन दी मेळनासतना रावोन दी वय मग जेजूक आमकां दिला न्ही ना त्या जेजूक आमकां दिला त्या जेजू वरवीं आमकां कितें मेळटा सर्व खंडीत मेळटा मोगाच्यान त्या खातीर पूण देव तशें करिना ह्या संवसारांत ताच्या भुरग्यांक जाय जाल्यार हर एक दिवन कितें करता बेसावांनी भरता मोगाच्यान त्या खातीर निराशी जायनाका तर देव खंडीत जावन आमी तुमचे खातीर सदांय मागणें करता मोगाच्यान आमचे एकच आशा हांगासर आयिल्ल्यांनी कोणी निराशा जावंक नजो सगळ्या बेसावांनी पळयचे कित्याक जर तर बेसांव आयले डिले जाल्यार कितें जाता काय वायट जाता देव राखचे खातीर जर तर तुमी चिंता जावंक पुरो ह्यो आनी केन्ना म्हाका सैरी घेतात खंयची सैरी घेवन काजळ जावन कश्ट होवचे बदल्याक देवा तुवें रचले सारके जिणे सांगत येयल्यार कितें जाता आमच्या जिणे आखेर पर्यंत कितें जाता संतोष मेळटा मोगाच्यान त्या खातीर निराशी जायनाका तर देव खंडीत जावन बेसांव घालता देखून आमची जीब आमी सांबाळून दर्या मोगाच्यान कित्याक आमच्या रेकॉर्डांनी देवान बरेंच बरोवंक आसा मोगाच्यान त्या खातीर आमी आयचे उतर आमी उडास दवरया देवाक आमी अर्घ दिवया निमाणे बेसांवाक उबे रावया